आयज पयल्या सुवातेर मनांतल्यान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण काल आमी एक सांजचे सकाळचें एक डिसिजन घेतलें. टोनी बाबाक आमी फोन केलो की आमी अशें अशें करुया म्हणून. हांवें ते उपरांत रुमाल्डाक हांवें फोन केलो, फौजियाक केलो, बाकीचे आमचे सरपंच संतोष गांवकार प्रिती हांकां फोन केलो. म्हळ्यार अशेंच करुया. ताणें म्हणलें ओके करुया. ताबडतोब अपील दिलें. त्या टायमार सगळे बरोबर आसलो अपील दिवपाक. हांवें आनी टोनीन बसून अपील दिलें. एक थोड्याशे वरां भितर सांगे आमचे वाडे, उगे, भाटी, नेत्रावळी, रिवणा, मोलकोणेचो लोक आनी सांगेच्या दावूय वाड्याचो लोक हिंगा येयल्लो आहा. मोलकोणे हांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळे भाशेचो लोक येयल्लो आहा. हे दाखयता की सांग्यार आनी गोंयभर गोंयच्या सायबाक, आमच्या गोंयच्या सायबाक मानपी हो डिफरंट धर्माचो जातीचो लोक. कारण गोंयच्या सायबान सोऱ्याकल्या मनशाच्या जिवितान जायत्यो मिलाग्री केल्ल्यो आहा. आनी गोंयचो साहेब गोंयान आहात म्हणून गोंय हे साल्वार जाता, सेफ उरता. हे आतां न्हू, आमी आमच्या आवयच्या पोटान आसतना आमकां शिकयले गेल्ले. शिकयला की आमकां गोंयचो साहेब आहा म्हणून गोंय आहा. हे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिमांचे सगळ्याचे आवय बापायन सांगलां आनी आमी मानतात. आनी आमी सांगेकार जाल्यार मानतात. तशेंच आमच्या आवय बाबायन आमकां तेय सांगलें की सांग्यार बाबा तूं हेका पिकनिकेक वयता आसतना दुसऱ्या गड्यार बसनाका, कित्याक पायकदेवाचो एकूच गडो म्हणून. हेवूय आमी क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम सांगेकार मानतात. हो आमचो सांगेकाराचो एकवट. आनी मुस्लीम, हिंदू, क्रिस्तांव आमी एकामेकागेर वचपी, एकामेकागेर माटोळी बांदपाक वचपी, ती आमगे नेवऱ्यो करपाक येवपी, मुस्लीम भावांगेर आमी बिर्याणी जावं शीरकुर्मा खावपाक वचपी. हो आमचो एकवट, हो आमचो मोग. आनी हो जरी भायलो मनीस, गोंयकार सोडूनच दी, भायलो मनीस हे डिस्टर्ब करता जाल्यार त्या भायल्या मनशाक आयज अरेस्ट करून हाडपाक गव्हर्नमेंटाक इतलो टायम कित्याक लागता हाची आयज इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी हे आयज आमी कंप्लेंट सांगेच्या रेजिडेंट्सा तर्फे, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम सगळे सांगेकारा तर्फे आयज दिवपाक आमी सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. आनी खऱ्या अर्थान हिंगा डिफरंट भाशेचो लोक आहा. हांव पुलिसांकूय सांगलां की ताजी एक एडिशनल सेक्शनां FIR जाल्या. FIR म्हणटा ती एकूच जावपाक शकता. FIRाक आनीक एडिशनल सेक्शनां लायची. आनी त्याच बरोबर ह्या गौतम खट्टराक गोंयच्यान परमनंटली बॅन करचो. कारण असलो मनीस जर गोंयची शांती आनी सुसेग काबार करता तर ह्या मनशाक गोंयान कसो आमी एंट्री दिवपाक जायना हे आमचें प्रामाणीक मत आहा. सो म्हजी रिक्वेस्ट आहा गोंयकारांक आनी सांगेकारांक की जो पर्यंत हें जायना तो पर्यंत आमी थंड बसचे ना. आनी लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन कितेंय जरी जालें जाल्यार गोंयचो गव्हर्नमेंट हाका रिस्पॉन्सिबल आसतलो. हे आमी आयज गव्हर्नमेंटाक सांगपाक सोदता. सेकंड थिंग सांगेकारांक सांगता की जेन्ना फादर बॉलमॅक्साचेर केस जाली तेन्ना फादर बॉलमॅक्साक फोंडान घालप्याक कोण कोण लोक आशिल्ले हे काल फादर बॉलमॅक्सान ओपन केला. आनी ओपन करता आसतना तातूंत सांग्या वयल्या आमदाराचेंय नांव आयलां. हाजेर एक्शन जावपाक जाय. आमी ओगी रावचे नात. आनी सेकंड थिंग हांव सांगपाक सोदता गोंयभर हांव देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टराक सुद्दां हाजेर निशेध केला. बीजेपीच्या कितल्या आमदार मंत्र्यांनी हे जालां ते सारकें ना म्हणून निशेध केला. पूण सांग्या वयल्या आमदारान अजून हाजेर निशेध केलो ना. हे कित्याक ते आमकां कळपाक जाय काय ताका हे वायट दिसलें ना काय म्हणून. सो हांव इतलेंच सांगता FIR केल्या बरी आहा. अरेस्ट अजून जावपाक जाय. आनी अरेस्ट जरी आयज सांजचे भितर जायना तर आयज सांजच्या 6 वरांचेर मडगांव व्हडलो प्रोटेस्ट आहा. ह्या प्रोटेस्टाक सगळ्या सांगेकारांनी तितून जॉईन जावचेत. आनी तो प्रोटेस्ट जाल्या उपरांत गोंयकार कितें, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम हे सरकाराक कळटलें. आज आमी हांगा हाजीर आसा सगळे जाण, मुस्लीम, कॅथलीक, हिंदू. पोलीस स्टेशनाक एक आमी कंप्लेंट दिल्ले आहा एडिशनल चार्जीस लावन FIR जॉईन करपा खातीर. आनी हांव एक मुस्लीम आनी सगळे मुस्लीम म्हागे कम्युनिटी आहा तेंचे तर्फेन हांव तांकां एक सपोर्ट दिवपाक हांगा हाजीर आहा. आमी सदां मानता, आमगे कुरान आमी वाचता. आमगे कुरान आमकां केन्ना सांगूना की ते दुसऱ्यांक हर्ट करपाक, दुसऱ्यांचे जे कास्ट आसता तेंचे कितें उलोवपाक. तशेंच तेंगे गीता आनी पुराण आसतले तेय तशें आसतले, तेंगे बायबल आसतले तितूनच तशें बरयले आसतले. ते खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता जे तुमी धर्म मानता ते तुमी आपले फॉलो करपा जाय. आपले कितें बूक आहा, होली बूक आहा तेका फॉलो करपा जाय आनी तितून कितें बरयले आहा तितून सारकें चलपा जाय. अशें केलें तर केन्ना अशें जावपाना. हे गौतम खट्टर जे आहा तो सनातनी म्हणटा. जेन्ना हांव सनातनी धर्मा मातशें कितें इन्व्हेस्टिगेशन केलें म्हाका अशें कळटा की सनातन धर्म अशें खंय बरयलें ना की ते दुसरे धर्माचे बद्दल उलोवपा जाय म्हणून आनी कुणा सेंटिमेंट हर्ट करपा जाय म्हणून.
हे चुकीच केल्ले आहा आणि हांव सरकारा कडेन मागता ताका अरेस्ट करून आनी ताका पनिशमेंट दिवपा जाय, असलो पनिशमेंट दिवपा जाय की फुडले कोण येवन आमगे अशे जे सेंट झेवियर आहा तांकां आनी कोण सांगपा जायना. ते पयलीं एक फाटी अशे वेलिंगकरान सांगलेले तशें आतां परत घडले, अशें तेकाय सोडून दिले तर परत कितें आनी घडटाले आनी सरकार आमगे उगी रावतली, अशें जावपा जायना. 63,000 इतले पयशे मोडले तेणी आमकां अपमानीत करपा आमच्या धर्माक आनी लोकांक भडकोवन घालपा. जे कोणाक खबर ना तेणी मातशें भडकोवन जावची न्हू, कोणाचे एकमुखाचे पर्सनल घेयनाकाय. हे आमची लढाई आसा ती गौतम खट्टर तेणे ती उतरां म्हणल्याय आनी सगळे लोक रस्त्यार येयले तेजेर. आनी हे गव्हर्मेंटाचे कित्याक गव्हर्मेंटान अजून पासून एक्शन घेयलें ना. मातशें पर्सनल वचनाकाय, कोणा कडेन आर्ग्युमेंट करनाकाय प्लीज. मातशें हे शांती दवराय. आमची लढाई असते ते कट्टराक आणि गव्हर्मेंटा कडेन. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम एकवटान आमी एकवट दवरपाक आसतले सदांच आसतले. आमी अजून पासून गोंयकार म्हणून रावले. आमगे गोंयकार म्हणटा आमगे मेन रिलीजन. आणि असो हो प्रमोद सावंत पोर्चुगलाचे हेचे बगले काउन्सिलरा बगले मेळून सगळे मेळटा च्या पिता. तेजो निचाराय तुमी क्लॅरिफाय कराय गोंय साहेबाचे कितें तुमगे प्रॉब्लेम आहा न्हू. आमकां पोतपोतून हेको नाकाय. तुमी तांकां मेळटाय तांकां विचाराय हेचो तुमी मॅसेज केलोले कित्याक हेको नाय. तांकां कित्याक बरोबर मोगान उलयताय कितें क्लॅरिफाय करा की तुमगे प्रॉब्लेम आहा सगळे तांकां डिस्कस करा. आमकां कित्याक गोंयकारां पोतपोतून हेको टार्गेट कोताय. कित पास जाताय तुमी आमकां. आमगे फॉल्ट आहा हिंगा 500-700 वर्सां पयलीं तुमी आमकां आतां त्रास कोताय. हिस्ट्री सारकी बरोय आनी सारकी जाण जावाय. देव बरें करूं. दुसरे फावटी सांगता की आम्ही हिंदू मुस्लिम आणि कॅथलिक आम्ही एक आसा. आमकां जर कितलोय प्रयत्न केलो की आमचे मदीं डिवायड करपाक जाल्यार आम्ही हे जावपाक दिवचे ना. आणि तो कट्टर काय घट्टर गटारांतलो किडो हो घाटी तेका बेगीच्या बेगी अरेस्ट जावपाक जाय. आमची इतलीच मागणी. जशी आमचे सणा जसे आमचे आरत्यो हेंका कळटा तसे यांचे क्रिश्चनाचे जसे हे जातात ती देवाचे गायता तसे म्हाकाय कळटा. म्हणून हांव कितें हांवें माझ्या देवाक लागून यांच्या देवाक टार्गेट करू ना. हो सरकाराचो एक प्लॅन जावन आसा. एका 51,000 दिवन एका उलोवपाक काडलेलो. हेजो प्लॅनाचो तिकेट सुद्धा बुकिंग केल्ले आसा. आणि त्या संस्थेचे जे कोणे हाडला तेजेर पयलीं हे जावपाक जाय, एक्शन जावपाक जाय. आणि हांव मिनिस्टर आणि MLA माविन गुदिनोक सांगपाक सोदता तूं गोंय साहेबाच्या चर्चीन वचपाक तुका बॅन करचो लोकांनी. कारण तू कॅथलिक म्हणपाचो लायकीचो ना. आणि बाकीचे जितले MLAs आसा जे कॅथलिक तेंच्यांनी पयली FIR दिवपाक जाय आसली ह्या कट्टरा बद्दल. पूण ते जालें ना कारण तांकां खुर्ची इम्पॉर्टंट आसा, तांकां देव संत इम्पॉर्टंट ना. पूण आमकां गोंयचो साहेबाचो मोग आसा, आसतलो आनी आमी सदांच दवरतली. Ini